मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. जेन्ना रेल्वेचो सोद जालो आनी मागीर ट्रेन सुरू जाल्यो त्या वेळार रेल्वे क्रॉसिंगा कडेन अशी गेटी नासल्यो. आतां पळया थंय गेट पडटा. गेट बंद पडल्या वेळार तुमकां हे वटेसून ते वटेन वचूंक जायना, ते वटेसून हे वटेन येवंक जायना. त्या वेळार तशें कांय नासलें. रातचें एकटो गार्ड हातान दिवो घेवन रावतालो आनी लोकांक जागयतालो आतां ट्रेन येवपाची आसा, हे वटेसून ते वटेन वचूं नाकात म्हणून. तें ताचें काम. दिसाक कोण आसनासलो. दिसाक लोक पळयतालो ट्रेन येताना कोण अशें हे वटेसून ते वटेन वचनासलो. कित्याक ट्रेनी त्या वेळार भोव उणें. आतां अशें जालें एका शारांत रातचें बेन म्हणल्या नांवाचो एकटो गार्ड आसलो आनी ताणें आतां दिवो घेवन लोकांक दाखोवंक जाय. जेन्ना बेन ड्युटेचेर आसतना एक अपघात जालो, एक्सिडेंट जालो. ट्रेन वेताली, कोणें तरी येवन आपल्याची गाडी ट्रेनीक मारली आनी तातूंत आसलीं 6 जाणां मनशां सोंपलीं. बेनाक कामांतलो सस्पेंड केलो. मागीर ताची इन्क्वायरी चवकशी जाली. तेन्ना तो कमिटीचो एकटो मुखेली आसलो. ताणें बेनाक विचारलें, त्या अमक्या अमक्या दिसा तूं ड्युटेर आसलो? हय सायबा, हांव ड्युटेर आसलो. तुवें ट्रेन येताना दिवो दाखयल्लो? हय सायबा, सदांच्या भशेन हांवें दिवो दाखयलो. पूण एक्सिडेंट जालो, हांव कितें करूं? तेन्ना तांणी त्या कमिटी आसली पळय तांणी ही केस बंद केली आनी परत्यान बेनाक कामार घेतलो. आनी तांकां दिसलें बेनान आपलें काम केलें पूण तो गाडीवालो गाडी पियेल्लो आसतलो आनी ताणें बेनान दाखयल्लो दिवो पळयलो ना आनी ताणें ट्रेनीक धक्को दिलो, हाका लागून अपघात घडलो. जायतीं वर्सां जालीं. आतां बेन मरणाचे तणीर आसा आनी सगळ्या ताची फामील ताचे भावारी एकठांय आसा आनी बेन आपणायतल्याक म्हणटा, ती बाबडी मेली, ती बाबडी मेली. तेन्ना ताजो एकलो पूत भागवतान ताच्या कडेन काना कडेन म्हणटा, डॅडी, कोणा विशीं तूं उलयताय? तें एक्सिडेंट जाल्लें? हय म्हणटा, एक्सिडेंट जाल्लें. तेन्ना पूत म्हणटा, पूण मागीर एक इन्क्वायरी जाली न्हय आनी तुका तांतल्यान निर्दोशी म्हणून ठरयलो न्हय? हय, म्हाका ठरयलो हांव निर्दोशी म्हणून. पूण तांणी एक प्रस्न म्हाका विचारूंकूच ना. तेन्ना पूत म्हणटा, खंयचो प्रस्न डॅडी? तुवें दिवो दाखयलो पूण तो दिवो पेटलोलो आसलो वय? कित्याक तेन्ना ते केरोसिनाचे दिवे, आतांचे भशेन वीज दिवे नासले. दिवो दाखयलो बेनान पूण तो पेटलोलो आसलो वय? बेनाकच खबर ना. घडये तो ताणें पेटयल्लो आसतलो पूण तो पालोलो आनी ताका लागून एक्सिडेंट जालो आसतलो म्हूण बेन आतां चुरचुरता. आमी हेरांच्या जिवितांत उजवाड जावंक जाय अशें जेजू म्हणटा. जेजू जायतें सांगता, तुमी मीठ जावंक जाय, तुमी उजवाड जावंक जाय, तुमी फूग, खमीर, इश्ट जावंक जाय अशें जेजू म्हणटा. पूण जेजू आतां भर घालता उजवाडाचेर. आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत उजवाड जावंक जाय. आमी जर दुसऱ्यांच्या जिवितांत उजवाड जावंक जाय, पयले सुवातेर तो उजवाड आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आमचें जिवीत उजवाडाचें आसूंक जाय. आनी उजवाडाचें जिवीत म्हळ्यार कसलें? प्रामाणीक, दयाळेचें, मोगाचें, पोगसाणाचें, हेरांक सहकार दिवचें, हेरांचें बरें चिंतचें, बरें उलोवचें, बरें करचें, असलें आमचें उजवाडाचें जिवीत जावंक जाय.
आनी जेन्ना आमचें जिवीत उजवाडाचें जाता तो उजवाड हेरांक पावता. जर आमचें जिवीत जर काळोखाचें जालें मागीर हेरांक आमी कसो उजवाड दिवचो. बेन्नान पळया दिवो धरलो पूण ताणें बारीकसाणेन पळयलें ना हांवें जो हातान दिवो धरून आसा तो पेटलोलो आसा काय वो पालोलो आसा. जर पेटलोलो आसा तर घडये अपघात जावचो नासलो, घडये तो पालोलो आसतलो आनी बेनाक खबरच ना आनी ताका लागून एक्सिडेंट जालो आनी आतां तो चुरचुरता. आमच्या जिवितांत अशें आमी चुरचुरची गरज ना. सदांच आमी उजवाडाच्या वाटेर वचुया, उजवाडाची भुरगीं जावया आनी हेरांक आमी जो उजवाड आमकां मेळ्ळा तो तांचे मदें वांटून घेवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.